मायमेवाडो नेरुलच्या कोको बीचार राखणे वणत बांधपाचें काम सुरू जालां। ही राखणे वणत जमनीची धूप आडायतली तशेंच सैमाची राखणूय करतली। प्रकल्पाच्या उक्तावणाक उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार, साळगांवचो आमदार केदार नायक हजर आसले। हो प्रकल्प हुमकळत उरिल्लो, आयज तो चालीक लागता, सुभाष शिरोडकारान सांगले। हे राखणे वणटीक लागून सुनामीच्या काळात जावपी त्रासांतल्यान मुक्तताय मेळटली अशें आमदार केदार नायकान सांगले। आयज खोशयेची गजाल की जो पेंडींग आमची सदांच सालेरकर साहेबान सांगला तशें एवरी असेंब्ली आयली तेन्ना तुमचो प्रेशर म्हाजेर आसतालो आनी हांव ते एवरी असेंब्लीन फॉलोअप म्हणून ऑनरेबल WRD मिनिस्टरा कडेन म्हणटालो की कोको बीच हो वॉल आमचो पेंडींग आसा हो केन्ना जातलो। म्हाका दिसता आयज ती घडी आयिल्ली आसा आनी हेका फक्त फुडें वचपाक आनी टायम लागपाचो कारण म्हणजे CRZ अप्रुवल सगळें जालें आनी CRZ अप्रुवल आमकां हांगचें मेळूंक नाशिल्लें। CRZ अप्रुवल घेवपाक लागून म्हाका दिसता एक वर्सभर तितूनच आमचें गेलें। सो आमचें कॉन्स्टंटली हांव म्हजें ऑफिस आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन फॉलो करतालें आनी सदांच एक ऑनरेबल मिनिस्टर आमकां सदांच एक हास्या मुखान आमकां आश्वासन दितालें की केदार आपूण तुजो वॉल कसोय करून आपूण करून दिता म्हणजे दिता। कित्याक इतले लोकांचे जी घरां व्हांवून गेली सुनामी येवन ती सगळी जर आमकां आमची कोस्टल एरिया सेव्ह करतलो जाल्यार ही फ्लड रिटेनिंग वॉल जी आसा ही सामकी गरजेची आशिल्ली। अशे तरेचे हुमकळत पडिल्ले बरेच प्रकल्प हातात घेतल्यात अशें सुभाष शिरोडकारान सांगलें। तंत्रीक कुशळटाय आनी योग्यताय तुमकां नोकरी मेळोवन दिवपाक शकता अशें ताणें सांगलें। आयच्या दिसाच्या निमित्तान उलयत आसतना एक लक्षात घेयात की गोंय सरकार जे आसा पळय न्ही ते टुरिजमा खातीर, उपरांत मागीर आमचे एग्रीकल्चरा खातीर, उपरांत मागीर आमचे WRD मार्फत जें कितें सांबाळपाक जाय, हांव जेन्ना जालो मिनिस्टर 2022 हांवें थारायलें जितले म्हणून पोन्नेले प्रोजेक्ट आसा लोकां मागणेचे हे जावना ते जावना ते जावना सगळे मागीर पयलीं पूर्ण करून घेतलो। नवीन आसा मागीर पळोवया, पूण पोन्ने जे लोक मागताले पळय न्ही ते पयलीं पूर्ण करया म्हणून। हो सेकंड लास्ट हेजे उपरांत आनी एकूच उरला फावंडेशन करपाचें आनी तें म्हळ्यार करमळेचें तळें। आमी कोंकणीन सगळीं गोंयकार म्हणटात शेल्ले तळें तुगेलें गोरू करमळे तळ्यार म्हणून। तर तें तळें हांव पयलीं ताजेय बीन मुखाल्ले एक म्हयने भितर 1.5 म्हयने भितर आमी हें करून पळयतात। हांव पळोवया मुखाल्ले सादारणशे म्हयन्यान 2 म्हयने परत येतलो काम कशें चलता तें पळोवपाक, कारण खंयचेंय काम सुरू करता त्या कामाचेर मदीं हांव 1-2दा तरी विजीट करताच। आमगे इंजिनियरां घेवन पळोवपाक तें काम बरोबर जाता की ना म्हणटा तें। म्हाका कोण तरी म्हणटालो हांगसर डॉल्फीन दिसता म्हणून, हांव दुसरे बी एक तेन्ना म्हगे फॅमिली घेवन येता डॉल्फीन पळोवपाक। इतलें हांव सांगून आयच्या दिसाच्या निमित्तान लक्षात घेयात गोंयकार बरे वडरात, गोंयकार बरे बेस्ट एथिक्स आशिल्ले हेजे लक्षात घेयात, आमकां एप्रिशिएट करतात। बाकी कडेन गेल्यार अशा प्रकारचे हातेसां तुमकां आमकां कोणा मेळनात, इवन ट्युरिस्टां मेळना। सावंतवाडीच्यान गेलो जायत हातेसां मेळना लोकांक, थंयच्यान कारवारच्यान सकयल गेल्यार हातेसां मेळना। पूण गोंयकार मनीस जो आसा पळय न्ही ताका सुद्दां कोणें विचारलें ते शंकराचे खंयचे वचपाचें, राव आपूण येत म्हणटा तो आपल्याक सायकल घेता आनी शंकराक त्या हाजे वर वयता ट्युरिस्टां ताका शंकराक घर दाखोवपाक। हे गोंयकार करूंक शकता, दुसरें कोण ना। कांदोळीच्या सेक्युरा वाड्यावेल्या शेतांक उदक दिवपी तळयेचें काम सुरू जालां। ह्या कामा खातीर 25 लाखांचे टेंडर पास जाला अशें सरपंचान सांगलें। हांव आमच्या सरपंचाक थँक्यू म्हणटा। ही तर आयज फायल पास जावन येतली जाल्यार सगळो तेजो हात आहा, कित्याक ईच एंड एवरी डिपार्टमेंटाच्यान खंय आमी वचोंक जाय तो आमकां घेता आनी वयता आपल्याचे गाडयेन बोडटा, चल या तुमच्यो फायली पास सांग जायो, चला या आपणा बराबर। आनी फरेंच असलो सरपंच मेळोंक आमकां भाग जाय। आनी मायकल सराकूय थँक्यू म्हणटा। And she's doing a good work, getting all your ponds, reviving agriculture in the village and your ward. She's working very hard. ते हांवें म्हणलें आम्हाला हें करपाचें ना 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 आपणाच्या लोकांक विचारूंक जाय आपणाक पयलें। And she's very dedicated to the people of Siqueira Wado and her ward like Baman Wado and Marquis Wado. She is very dedicated. She tells me straight away, sir, I have to ask my people any work she wants to do in this ward. And there were certain ponds in our village which she took up in Siqueira Wado. One is in आमच्या जोसेफाच्या घरा कुशीक तेजी मामी हांगासर, then सॅबीच्या घरा कुशीक केलं पॉन्ड, then she has विलियम पिंटोचे आयजूच चालू झालं पोतून मॅडम, आयजूच झालं चालू विलियम पिंटोचे पॉन्ड आनी यो फुडें यो। आनी हे पॉन्ड म्हाका खबर नासली आसलें म्हणून सुरजाच्या फाटल्यान एक दीस आमी इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना आमालीनान म्हाका दाखयला
हे पॉन्ड हा पळय कितें जाला पॉन्डाचे आनी आमच्या ह्या शेतकार हा पळय स्पॉटी रॉमी आनी कोण आमिलो हा सो हे उदक आमी यूज करूंक जातले म्हणून इफ यू डू दीस पॉन्ड सो वी रिक्वेस्टेड MLA for certain reasons he is busy, he is coming late, so he told us to go ahead and start this work of the pond. And we approached WRD and this pond to renovate it and get it cleaned and to strengthen the pond, the walls, it is coming to around 25 lakhs, sir. 25 lakhs. So we thank our WRD minister, Subhash Shirodkar, who immediately said, go ahead and get it done. MLA and all the engineers of WRD, the executive engineer, Sir Vinu and Shirodkar, who have worked hard to get the file approved. To me, it's very difficult to get files approved these days.